सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या तुमचे पवित्र पुस्तक उक्ते करात लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16 आणि वळो 19-31 पर्यंत जुआंसो लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16 वळो 19-31 पर्यंत. ग्रेस्त मनीस आणि लाजार एकलो ग्रेस्त मनीस असलो तो पितांबर नाजूक सनी वस्त्र न्हेसतालो सदां फेस्तां करून गम्मत मारतालो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजार नांवाचो रुवांनी बरलोलो एकलो भिकारी येवन पडतलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुटके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुनिले गोन येवन ताची रुवां लेवुंतलीं. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका वर्ण सर्गीच्या जेवणाक अब्राहमाचे कुशीनच बसयलो. ग्रेस्त मनीस मेलो आनी ताका वर्ण पुरलो. पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस अब्राहमाक आनी ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो. आनी ताणें बोबमान म्हळें, अब्राहम बापा, म्हजी बिरमो चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटां. लाजारान आपल्या बोटाची थेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करशें ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता, तुजे जिणेंत तुवें कितलें सूख भोगल्लें, तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें. असो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा. त्या वरवीं हांगा हांव तुमचे कुशीक वसूंक कोण सोदतीत जाल्यारय ताच्यान वसूंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशीत हांव आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना. तोळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा, लाजराक म्हज्या बापायच्या घरा पुनी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परततां. म्हाका 5 जण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. पूण अब्राहमान म्हळें, तांकां मैजे आनी प्रवादी आसात, तांचें ते आयकूं ना. अब्राहम बापा म्हणालो तो. पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सशीं वसात जाल्यार ते खंडीत जिणी बदलतले. तोळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें, मैजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मैजेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यारय ते सतमानचे नात. संवसारांत जीवन आसतनाच देवान विसलेल्या सेवकांक आयकून सत मानून जेच्या एकवटांत जियेतल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, तुमचे पैकी कोणाक कितल्या जाणांक पुलीस स्टेशनार वचूंक जाय? कोणी आसात की पुलीस स्टेशनार वचूंक जाय म्हणची? तुमच्या पैकी कितल्या जाणांक वचून आस्पत्रेंत भरती जावंक जाय? कोणी आसात की? तुमच्या पैकी कितल्या जाणांक कोर्टींतल्या केसींनी झुजोंक जाय? आसात की कोणी? 3 जाग्यार कोणाकी वचोंक नाका. ह्या 3 जाग्यार कोणाकी वचोंक नाका. एक पुलीस स्टेशनाक पुलीस कस्टडींत, एक आस्पत्रेंत डॉक्टराच्या कस्टडींत, आनी कोर्टींत जड्जाच्या कस्टडींत वचोंक नाका. कित्याक? कोणाक जाय त्या पुलिसांचे मार, कोणाक जाय त्या आस्पत्रेंतल्या आटे विटे, कोणाक जाय त्या कोर्टांत हिराराई बेजाराई करंदाई वचों नाका. म्हण तुमकां खंडीत वचों नाका. कितल्या जाणांक एमकोंडा वचोंक जाय?
पोलीस स्टेशनाकच वचूंक भियेता आमी, आस्पत्रेन भरती जावंक भियेता आमी, कोर्टांतल्या केसींत वचून भरती जावंक आमी भियेता. तरी कोण म्हणल्यार ह्या जाग्याक वचूंक आमचे थंय कसली भिरांत आसायची. आनी पोलिसांच्या हातांत पडना अशें आमी जागृत आसता गिना? सांगा. डॉक्टराच्या हातांत पडनासतना आमी जागृत आसता गिना? तशेंच कोर्टींत केसींत पडोन झुजान अशें आमी सत्राय घेता गिना? हे पळय संवसारांत तात्कालीक क्षणीक ससनाच्या ससनाक त्या कॅस्तींत म्हणजे कोणांत म्हणजे उज्यांत म्हणजे इम्पेरनोंत आमी वचून पडोन जाल्यार तेन्ना फाटी येवंक आसाय. फाटी येवंक आसाय. 6 जाणांक कोण आसा म्हणलें कळीत ना. ल्हान भुरगो आसतना बाप केदोळाय म्हणटालो हें कांतार आनी प्रत्येक जावन करज मात. पापिया निर्भाग्य पापुना संशय ससनाच्या ससनाक पापिया इम्पेरनाक वेशी. ऐकाला तुम्ही? समजालाय? पापिया पातक्यांचे निर्भागपण पळया. जर आमी आमचे पाप आमच्या पाताक सांडिना तर ससनाच्या ससनाक आमी खंय वचून पावतो? इम्पेरनाक. इम्पेरनो म्हळ्यार कितें? इम्पेरनो. फर्नेस म्हळ्यार कितें इंग्लिशान? फर्नेस. दानियेलाक आनी तेगांक शद्रक मेशक अबेदनगोक खंय घाल्ले? उज्याच्या आंकट्यांत. इम्पेरनो म्हळ्यार उज्याचें आंकटें. कोण म्हळ्यार इंग्लिशान हेल म्हणटात. हेल म्हळ्यार शेओल म्हणटात. शेओल म्हळ्यार पाताळ. पाताळ म्हळ्यार गुंडाय. देखून तो त्या लुसिफराक खाण खंय शेवटिलो? ताका आनी ताच्या दुतांक धरणी शेवटिलें. पूण ताच्या पयलें आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वस्वर 14 आनी 15 एका. आयझाया चॅप्टर 14:15. तरी पाताळान तुका लोटून घाला. पाताळान तुका लोटून घाला. आतां पाताळ म्हळ्यार कितें? पाताळ म्हळ्यार त्या पाताळांत ताका थंय तळ ना. त्या पाताळांत तळ म्हणलें ना. गुंडायाच्या गुंडायाच्या गुंडायांत पाताळा. कितें वाचलें परतें वाच? तरी पाताळान तुका लोटून घाला. पाताळान तुका लोटून घाला. देखून कोण म्हळ्यार हेल शेओल ह्या पाताळ म्हणटा. कोण म्हळ्यार उजो इम्पेरनो आंकटें. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 16 आनी 19 तावन एक बरी ओपार जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कितें ती ओपार? ग्रेस्त मनीस आनी लाजर. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्तूर न्हेसतलो आनी सदां न्हीद संवसारांत एका ग्रेस्त मनशाक आमच्या मुखार दवरला आनी दुबळ्या लाजाराक आमच्या मुखार दवरला. सणी वस्त्र न्हेसतलो आनी सदां न्हीद फेस्तांकन गम्मत मारतलो. ताजे कडेन ग्रेस काय आसले? दुडू आसलो. ताणी केल्ली पातकां आमकां कोणी दाखोवन दिना. तो ग्रेस्त मनीस म्हूण दाखोवन दिता. आनी सदांय कितें करतालो? फेस्तांकन गम्मत मारतलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नांवाचो रुवानी बदललो एकलो भिकारी येवन पडटलो. असलो ग्रेस मनीस ताजी ग्रेस काय जोडून गम्मत मारनासलो. आनी ताच्या घरा बागलार एकलो येवन पडटलो लाजर भिकारी रुवानी बदललो. आंगार ताच्या घाय आसतले.
आणि क्रिस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यारी खाऊन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. गी भिकारी आचे उंडे पुडले उंड्या कुटके खातालो. सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतली. रुवां लेवतली वो पडले सुन्या बरी उंड्या कुटके म्हळ्यार सुन्यांक उंड्या कुटके खावंक वसोडी नातलो. दोगी मेले म्हणटा देवाचे उतार. दोगी मेले. थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो. आनी देवदूतांनी ताका वन सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनस बसयलो. पळया रे कोण खंय वेता पळया. देखून हांवें सांगलां जायत्यांक संवसारांत माजा थंयसर सजा. पूण कोणाक संवसारांत सजा ते राखोन आसा माजा. दुबलो लाजार खंय पावता. अब्रामाच्या गोपांत वचून बसता. आनी क्रिस्त मनीसी मेलो. दोगी मेलो. सगळ्यांक मरोंक आसा. ग्रेस मनीसी मेलो आनी ताका वन पुरलो. दोगांयकी पुरलो. पूण ग्रेस मनशाक 10 वर्सांनी पुरलो. मोर बँडार वाचपार पुरलो. पुरुषां वार पुरलो. पूण ताका पुरूंक कोणी नातले. कोणाक लाजाराक पोरूंकी कोणी नातले. पुरूंकी कोणी नातले. देखून कशें हांगा जीव आसतना ताजी कूड रुवांनी भरिल्ली. मेल्ल्या उपरांत ती सुनी लेवतली. मेल्ल्या उपरांत ती सुन्यांनी बशा खावन सोडली. वय मू कूड गेली की. पण देवदूतांनी आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. आत्मो म्हजो उबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो झडतेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो. लाजर आतां आमी शिक्की आमच्या कुडीक आमी दन रावचे नाका. एक सुनी लेवतली ह्या सुनी काडटली आनी कोणी कितें करतले. पूण ताजो आत्मो कोणें वेलो. देवदूतांनी ताका उखोवन वेलो. सर्गीच्या जेवणाक अब्रामाचे कुशीनस बसयलो. सर्गीच्या जेवणांत बसयलो. आकाश ग्रेस्त मनशाच्या घरा जेवण नातले कुटके मेळ्ळेले. देखून सर्गीच्या राजांत अब्रामा सांगता. अब्रामाच्या गोपांत सर्गीच्या जेवणांत बसयलो खंय. देखून ताणें तें कांतार केलां. सर्गीच्या राजा आपोने आयला सकड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयलो व्हड जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपोने आयला सकड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण. देखून आमकां तें जेवण गरजेचें. सर्गीचें जेवण न्ही ह्या संवसारी जेवणांत भाग घेवंक. देखून लुकाच्या वांजेलांत वसर 14:15 सांगता न्ही. जेजू पंक्तेर बसोन आसतना जेवणार बसोन आसलो एकलो. जेजू कडेन कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 14:15. जेवणार बसोन असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. ग्रेस मनीस हांगा गम्मत मारतालो. पूण थंयसर ताका भाग मेळ्ळे ना. पूण हांगा देवाच्या वतात सांगता खंयच्या जेवणांत. देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस. त्या सर्गीच्या जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. हांगा लाजार बागी की ग्रेस मनीस बागी. संवसारांत ताका जेवण ना. देखून माथेवाच्या वांजेलांत वसर 5:3 जेजून म्हळें दुर्बळी कितें जावन आसा ऐका. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली भागी. सर्गीचे राज तांचे. दुबळ्याचें जावन आसा सर्गीचें राज. ग्रेस्तांक राखोन आसा ससनाची केस्त. तुका राखोन आसा सर्गीच्या राजांत पेस्त. देखून दुबळो म्हणून गरीब म्हणून त्या लाजारा बरी तुका कश्ट आसा त्या पिडा शिडा आसा म्हणून अस्कत म्हणून तूं बेजार करिनाका. सर्गीच्या जेवणांत अब्रामान ताका व्हरून बसयलो. पूण ग्रेस्त मनशाक ग्रेस्त मनीसी मेलो. ताका क्रिस्त मनीसी मेलो आनी ताका वन पुरलो. ताजो फोंड बांदलो. फोंडार बरो मार्बल घालो. नांव खातयलें. स्मारक केलें. कोणाक ताच्या कुडीक. ते आसा पोंडांत आसा. व्हरून पुरलो पूण तो पोंडांत आसा. खंय आसा मागीर आतां ऐका.
पातळी वळवळ्यामध्ये असताना कूड पोणांत आसा, बांदिल्ल्या पोणांत आसा. बरो मार्बल घालून ग्रायनायट घालून स्मारक करून दवरला आनी ती भितर कुसल्या. पूण तो आसा पाताळांत म्हणटा देवाचे उतार. वळवळ्यामध्ये आसा खंय. कूड तुजी वळवळाना. कोण वळवळता? आत्म वळवळता, आत्म कळवळता, आत्म कश्टाता, आत्म रुदान करता, आत्म विलाप करता, आत्म रडता. नाही तुझी म्हणजे आमची कूड. वळवळ्यामध्ये असताना ताणे आपले दोळे उबारले. तो खंय आसा? पाताळांचा, गुंड्यांत आसा. आणि तू खंय आसा? दोळे उबारले. आणि पयस अब्राहमाक आणि ताचे कुशीनच बसून असलेल्या देवाचे सिंहासन खंय? वयर म्हळ्या खंय? आकाश म्हणजे सिंहासन म्हणजे पांयांचे म्हणे वय मू. देवाचे सिंहासन खंयचे? पूण इंग्लिशांत हेवन इज माय थ्रोन म्हूण आसा. इंग्लीश बायबलांत आकाशाक हेवन इज माय थ्रोन, अर्थ इज माय फुटस्टूल म्हूण आसा. देवाचो निवास सर्गार. कीर्तन 115:3 कितें म्हणटा? आमचो देव खंय आसा? ऐका, कीर्तन 115:3. आमचो देव सर्गार आसा. आमचो देव सर्गार आसा. देखून माथेवाच्या वांजेलांत जेजून आमकां शिकयला न्ही, ह्या वर्सो आनी व्हड न्हू. आमच्या बापा तर तुम्ही अशें मागा. कितें म्हणून? आमच्या बापा सर्गींच्या, दुबयच्या, सर्गींच्या नांगी कातारच्या, कुवेटच्या. पळया न्ही, सर्ग उंचार आसा, खर्ग पाताळांत आसा. देखून सांगलें आमी सर्गार आनी आमकां कश्ट दिले मागीर मार्गार न्ही, कर्गांत, सकला, पाताळांत, गुंड्यांत. देखून जेजू अती उंच उबारला आनी सैतानाकय सकला पांयां तळा मस्तला. देखून तो रोमाकारां पयल्या पत्रां 16 आनी 20 सांगता न्ही, रोमन्स चॅप्टर 16:20. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तितलो. पांयां तळा घाल मस्तितलो. हांगा पांयां तळा म्हणा, पूण ताका खंय वडोवला मेकले तरी तुका पाताळांत, पाताळाच्या गुंडायंत तुका लुटून घाला. पाताळ विज्ञानीनी सोदून काडला. आतां भुमीच्या आतां भुमी आतां वयर आमकां देगींत रावूंक जायना वय मू. भितर वेताना तुमी बांयंत काम करतल्या पळयलाय? बांयंत गुण जाल्ल्या बरी तांकां काम करूंक सुलीस कठीण. कित्याक? वार येना थंय, बांदपास थंय, धग थंय, उकोडटा थंय. काल एक 30 फिटीचे 60 फिटीचे 100 फिटीचे बांय जाल्यार आमकां तेन्ना बोरवेलांत पडलेलीं भुरगीं आसात पळय, पळयलां तुमी, तांकां भायर काडूंक कितले कस जाल्यार रे. खंय ते हें जाल्यात गी भायर काडूंक सकल्यात गी. बोरवेलांत पडल्या भुरग्यांक भायर काडूंक आमी सोकोंक ना. खंय पाताळांत गेल्ल्यांक नास जाल्ल्यांक वयर काडूंक शकतात गी कोणी? आमचें ते काल्पनीक चिंताप न्ही, खरें चिंताप हेजें. हांगा ताका येलो आनी ताजी वयर दिश्ट लायतना अब्रामाच्या गोपान ताणें कोणाक पळयलो? ताचे कुशीनच बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोब मान म्हळें. पळया न्ही, आतां बोब मारता. ताच्या पांयां तळा बसून आशिल्ल्या लाजराक पळोवना ताणें. ताच्या पांयां मळांत बसून पडले उंड्या कुडके खाताना, ताका लाजर दिसना. हांगा अब्रामाच्या गोपान बसल्लो लाजर, ताका पळोवन कितें म्हणटा? अब्राहम बापा म्हजी बिरमोत चिंत. हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत पळय पाताळ कितें म्हणून तो सांगता. पाताळ कितें म्हणून ग्रेस मनीस सांगता. हांगा या उज्याच्या आकट्यांत वळवळटा उज्याचे आकटे. पालवानांतलो उजो. आतां आमी म्हणयत एक्झोडस चॅप्टर 3:2, निर्गमाच्या बुकांत 3 आनी 2 मैजेक सिनाय पर्वतार देव सरस्वत देव उज्याच्या आकट्यांत दिश्टी पडटा वय मू. आनी आमी वाचता थंय कितें वाचता ऐका. थंय सर्वेस्पराचो दूत
जळट्या उजारोपार जळच्या उजारुपार एका जिलकुटामध्ये ताका दिश्टी पडलो. जिलकुटामध्ये दिश्टी पडलो. जिलकुट जळटले जळताले पूण ते लासनातले. लासानातले एमकोंडी जळतले पूण येत जिलकुट्या बरी ते लासाना सदां काळचो जळसो उजो आकटें. आणि त्या उज्याची धाव आमी आमच्या खंयच्याय एका मिटराक सरी करूंक जायना. 46 कितें म्हणटात सेंटीग्रेड म्हणून 100 सेंटीग्रेड न्ही. आमचो तापूस 98 100 गेल्यार आमकां सोसूंक जायना वय मू. 104 जाल्यार मागीर 104 म्हणटाना मागीर गेलोय म्हणून. कोणांतलो उजो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड खंय. कोणांतल्या उज्याची धग या धाव ह्या कितें म्हणटात ती गरमी 2000 डिग्री सेंटीग्रेड खंय. 46 डिग्री सेंटीग्रेडांत तूं उदक कितें जाता. हांव दुबय हांगा कुवेट पावले वेळार आमचो बेंदूर सकलो मॅकॅनीक कार मॅकॅनीक धाकटें तांबडें कार लाट्टपाट गॅरेजींत काम करता. म्हाका आपोवन व्हरता खंय फरवानिया तिशीन एका जाग्यार मागण्याक. आनी हांव पावलो त्या दाळा ऑगस्टांत. आनी ऑगस्ट तुमी जाणात न्ही गिरोणी ऑगस्टांत कठीण दग वय की न्ही. कुवेट आसलेल्यांक कळीत आसा. आनी हाज्या कारांत एसी ना ग्लास उक्ते दवरल्यात. म्हाका बसयलां कुशीक आनी दोगूच वेता आमी धाकट्या 800 कारांत तें कार. आनी म्हाका बोर्ड दाखयता पळया फादर कुवेटांतली दग पळया फादर 52 डिग्री दाखयता पळया फादर म्हणालो. तें कळ्ळें म्हाका ही धग म्हळ्यार कितें म्हणून. ती दग आमकां सोसूंक जायना. मातरंग रेत्रेच्या सुरूत दिसा थोड्यांक तुमकां आंगाची दग सोसूंक जावना. थोड्यांनी नॉन एसींत आसल्यार मागीर एसी जाय म्हळी. ती सोसूंक जायत की तुज्यान म्हज्यान आमच्यान. अंगा उज्याच्या आकट्या मध्ये हांव वळवळटा वळवळे कठीण वळवळे. ते खंयच्याकी सरी करूंक जायनात. ह्या जैलांतल्या वळवळ्यांक जावं दी ह्या आस्पत्रांतल्या वळवळ्यांक जावं दी ह्या तुज्या कोर्टींत पळय तुका हें जावन केस जावन तुका फाशी जाल्या की ह्या तुका जैलांत जिवावधी शिक्षा जाल्या की त्या वळवळ्यांक सरी करूंक जायना. ह्या पुलिसांनी दिवच्या 3rd डिग्री कितें म्हणटात टॉर्चराकी सरी करूंक जायना. हे टॉर्चर गी हे टॉर्मेंट गी हे कितें म्हणटात तें वर्णूंक जायना. विलपीचें पद आसलें एमकोंड सायबा एमकोंड तें म्हाका वर्णूंक कळना म्हणून. आनी तें तोडवंक जायना ताका. आनी तो त्या घडी कितें आशेता एक बोटल उदक आशेना. अब्रामाक कितें म्हणटा ताच्या बोटाच्या तेमेटीन लाजरान आपल्या बोटाची तेमेटी पळ्यांनी गे अशें बोट बुडोवन खाली एक तेंब उदकाक तो आशेता. सोसूंक जायना एक तेंब उदक खंय पावता. एक तेंबो न्ही कोळसो गेल्यार तो उजो पालवाता सांगा. फायर ब्रिगेड आयल्यार तो उजो पालवंक जायना. संवसारांतल्यो सर फायर ब्रिगेड येवनी एमकोंडा बोंतोनी रावोनी फायर एक्सटिंग्विश करून गेल्यार तो उजो पालवाना. जाल्यार तो एका तेंब्या उदकाक आशेता आनी म्हणटा आनी कितें म्हणालो म्हजी जीब तंड करीशी ताका हांगा धाड. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेन तुवें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें हाचो उगडास कर. सूख देखून मनीस संवसारांतलें सूख आयकता आशेता न्ही. मनीस संवसारांत सूख आशेता. एन्जॉयमेंट संवसारांतलें सूख कांयच न्ही भाव भयणीनो. सर्गीचें सूख तुवें जोडिचें सस्तनाचें सूख तुवें हांवें जोडिचें. तें मागीर कितें म्हणलें आमकां समजतालें. सर्गा विशयांत आमी लायक करता. पूण अब्राम कितें म्हणालो पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय
आमचे आणि तुमचे मध्ये वड एक कंदक असा भाव बहिणीनो ह्या एका जेजूच्या एका शिकवण्या मारी पाहता हांवें तुवें आमी जाणा जायचे मनशाच्या कुडीन तावन आत्मो भायर गेल्या उपरांत ताका कोणेय बचाव करूंक जायना कंदक आमच्या मध्ये आनी तुज्या मध्ये व्हड कंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशी कोसूंक कोण सोदतीच जाल्यार ताच्यान वसोंक जायना हांगा तावन कोणाक कुशी आसा जाल्यार ते वसोंक जायना या थंय आसल्यां की शिनेवंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशीक कोणाच्यानी उतरोन येवंक जायना देखून हांगाच निर्णय जाला भाव भयणीनो संवसारांत आसतना तूं कोण आसो जेजू सत मानतले देवाचे आनी जेजू सत मानिनातले सैतानाचे सैतानाचो जागो कितें मातेवाचो एवंजेल मागीर फाटी येता मातेवाचो एवंजेला वसवर 25:40 आनी 1 मॅथ्यू चॅप्टर 25:41 उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो ओसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्यानो आनी देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान देवसाराक आनी ताच्या दुतांक ताच्या पाटलावदारांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्याक तो उजो फालवाना तेम कोण म्हणलें नास जायना कोणाक म्हण तयार केला देवसाराक आनी ताच्या दुतांक देखून जुदाच्या पत्रांत अवस्वर एकच आसा आनी वड 6 आनी 7 ऐका जुदाच्या पत्रांत अवस्वर पयलो 1 6 आनी 7 आपलो स्थानमान सांबाळी नासता आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या कंदकान लोटून सट्टे खातीर त्या व्हड दिसा पर्यंत तांकां ताणें कोड्यार दवरले कितें कोणाक आपणाची स्थानमान सांबाळी नासता तांकां स्थान आसलो तांकां मान आसलो सरकार तांणी सांबाळूंक ना देखून तांकां आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या कंदकांत लोटून सट्टे अंधकार उजो मात्र न्ही काळो आतां उजो आसल्यार काळो कसा गे म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो उज्याचो उजवाड नांगी फादर म्हण तो असलो उजो न्ही वो आमचो उजो न्ही तो सल्फर गंधक उलोप इल्लें एसीड पडल्यार आमी टॉयलेट क्लीन करतना टॉयलेट वापरचे इल्लें एसीड पडल्यार आमचे हात कितें जातात उलपातात गंधक असो सारो वर म्हूण तुमकां आयकूंक मेळटलें मागीर देवदूतांक सयत तांचे स्थानमान तांणी होगडयल्या वेळार आनी मुखार वास सट्टे खातीर त्या व्हड दिसा पर्यंत तांकां ताणें कोड्यार दवरले आनी तशेंच सोदोम गोमोरा आनी भोंवतीची शारां आपणाकच व्याभिचाराक आनी कुडी विश्वाच्या असैंबीक आपलेशीपणाक ओपोवन दिवन त्या देवदूतां बरी ससनाच्या उज्यान बसमोन वेची शिक्षा भोगून पयलेंच सोदोम आनी गोमोराचेर कसलो पावस देंवल्लो पयलेंच दाखोवन दिला सगळ्या संवसाराक तो गंधकाचो सारवर गंधकाचो पावस आनी त्याच अवसरांत वळ 12 आनी 13 जुदाच्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी 12 आनी 13 पंक्तीर बसून मान मर्याद नासतना खावन पिवन पोट भरतेले ते तुमच्या माया मोगाच्या जेवणाक एक कळंक पळया न्ही हांगा ग्रेस्त मनशां तेंच जाल्लें पंक्तेर बसून मान मर्याद नासतना खावन पिवन पोट भरतेले ते बुरशें उलोवन फसदें उलोवन पोट भरतेले ते तुमच्या माया मोगाच्या जेवणाक एक कळंक देखून तसल्यांक माया मोगाच्या जेवणांत तांकां भागीदार जावंक ना ते एक कळंक आपणाक जाय जाल्लें तांकां मेळ्ळ्यार जालें ते वारें दावडयता त्या पावस दिनान तसल्या मोडा बरी शरद काळाचे अक्रेक सयत फळ दिनातलेले दोड्यान मेल्ले मुळा समेत हुमटल्ले रूख ते पळय कसा कोणाक सरी केला पळय फळ दिनातले मुळा समेत हुमटून काडिल्ले रूख ते देखून फळ दिनातले कितें करताले पोर आमी एक खाला मग फळ दिनातले पांटे जुवां सुवांजेला सर 15 आनी वळ 2
कितें करतले फळ दिनातले मुझे ते आसोन फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आणि फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणे दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता देखून हांगा तुमी आयकलें न्ही मुळा समेत तुमटून काडला फळ दिनातले रूख ते फळ दिनातले अंजुराच्या रुखाक कितें केलें शिराप घालो मात्र तो सुकलो दुसऱ्या दिसा उलपून गेल्लो नेंगी देखून आज भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां बरें करून तयार केलां सोम्यान पेद्रूचें दुसरें पत्र 2:4 2 Peter chapter 2:4 देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देखून तो देवदूतांनी सयत पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासता सोडलो वे ना तांकां ताणें पाताळाक धाडले 37 दीस पर्यंत काळक्या बुयारांनी तांकां बंदोबस्तेर दवरले काळो कसो बुयार खंय पाताळ खंय तांची झट्टी जाता पर्यंत तांकां घालां पळया तेंगे काळोखाच्या बुयारांत काळोख नेमकण म्हणल्यार आसा देखून मार्काच्या वांजलांत आमी वाचता अवस्वर 9 आणि 40 आणि 8 तुजो दोळो पातका कारान जाता जाल्यार कोंकण काड दोनी दोळे आसून तूं हेम कोणाच्या उज्यांत लासच्या बदलाक बळे ते आयका आनी तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता तुजो दोळो या तुजो खान तुजी जीब या तुजो हात तुजो पांय तुजो कुडी खंयचो विस्व तुज्या पातका कारण जाता जाल्यार तो कोंकण खाड 2 दोळे आसून हेम कोणाच्या उज्यांत तुका उडोवचे बरेला जेजून हेम कोंडाचो उजो इन्फेर्नो ते हेम कोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचे प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें कित्याक हेम कोणांत कितें आसा मुखार कितें बरें थंय म्हळ्यार हेम कोणांत खावपी किडो केदीस मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना किडे हाज्या पयलीं हांवें ते व्हिडिओ पळयल्यात एका 13 वर्सांच्या भुरग्याक हेम कोंडा केल्लें जेजून एका 23 वर्सांच्या विल्ली वायज म्हणल्यार एका तरणाट्याकी हेम कोंडा केल्लें आनी तांणी कितें पळयलें हेम कोणांत तांणी मागीर तें तांकां कितें तांचें संदर्शन घेतना ते आसले म्हजे कडेन त्या दाळा व्हिडिओ म्हळ्यार DVD रुपार आतां तें पराय गेलां आसा जावं पळोव युट्यूबार कितले आसात दाखले ते खावपी किडो केदीस मरना आनी जळटो उजो केदीस पालवना म्हळ्यार तूं पळयताय तुज्या दोळ्यांनी किडे तुका खावनूच आसात हांगा रुवां कोण सुनील म्हणटले नेंगी ते ग्रेस्त मनशाची कितें म्हणटात सगळे ताका किडे खाताले खावपी किडे मात्र न्ही तूं ल्हानशा व्हिडिओन तूं दाखयला कठीण टॉर्मेंट्स कठीण टॉर्चर कठीण तुका कोस येता तुजी कोस येतात खंयच्या पातकांनी तूं चेला त्या पातकां खातीर तुका थंय सोसूंक जायना तसली इजा म्हणयत या शिक्षा म्हणयत देखून दाविदान पयलें सांगलां किर्तन 50 आणि 22 पयलें सांगलां जर तूं देवाचो भक्त जावन देवाच्या कुशा प्रमाणे जिये नाय तर कितें तयार करून दवरला म्हणून किर्तन 50 आणि 22 ऐका देवाची विसर पडलेल्यानो सत्राय घेया देवाची विसर पडलेल्यानो देवाक वळखा नातलेल्यान देवबेरान नातलेल्यानो सत्राय घेया नंतर हांव तुमच्यो वीद वावळ्यो करतलो हांव तुमच्यो वीद वावळ्यो करतलो हांव तुमच्यो वीद वावळ्यो करतलो तेदना तुमकां निवारूंक कोणच आसचो ना हेपटी थंय गेल्या कोणच तुका म्हाका आमकां निवारूंक शकचो ना भोव मारा देखून थंय आसतलें रडणे आनी विळाप आनी रुदान म्हणल्यार अर्थ तो वास देवाची विसर पडलेल्यानो सत्राय घेया नंतर हांव तुमच्यो वीद वावळ्यो करतलो तेदना तुमकां निवारूंक कोणच आसचो ना ह्या किर्तन आमी वाचता 11 आणि 12 ऐका किर्तन 11 आणि 12 नश्ट्या मनशाचेर जळट्या इंगल्याचो आनी गंधकाचो पावस तो वतू
पयलेच बरयला नश्ट्या मनशांचेर कसलो पावस जळत्या इंगळ्यासो जळच्या इंगळ्यासो आनी गंधकासो पावस तो वतो आनी गंधकासो पावस तो वतो गंधकासो पावस देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें उगडापणच्या बुकांत वचोर 20 आनी वळ 57 ऐका 15 पर्यंत ती 1000 वर्सां समतस सैतानाक बंदेंतलो भायर सोडतले आतां तो बंदेंत आसा की ताका भायर सोडला सैताना बंदेंत घाले जाल्यार वायट आसतें गी सांगा खोटेपण आसतें गी खालच्या दिसा आमकां कळना तो हेने तेने भोंवन आसा सगळो संवसार ताच्या स्वाधीन करना आसा वय मू ताच्या कुतांत्र्या मुखांत शिंत्र्या मुखांत ताच्या कपाटपणा मुखांत सगळो संवसार नाश करना आसा वय गी न्ही पूण एक दीस तें घडटलें पूण ताच्या पयलें कितें जावंक आसा ऐका ती 1000 वर्सां समतस सैतानाक बंदेंतलो भायर सोडतले तेदवा तो पृथ्वेच्या चारी कुशींनी वचून जनांगांक टकयतलो पळया त्या दाळा बंदेंत आसतना 1000 वर्सां शांतीची वर्सां जावन आसतली उरतली वय मू त्या उपरांत ताका बंदेंतलो सोडल्या उपरांत कितें जावंक आसा तें आतां जावनूच आसा भाव भयणीनो कितें जावन आसा तो तेदवा तो पृथ्वेच्या चारी कुशींनी वचून पृथ्वेच्या चाराय कुशींनी वचून जनांगांक टकयतलो सर्वांक टकयतालो टकोवचें म्हळ्यार कितें आज जायतो लोक ताच्या तूं सैतानाच्या कुतांत्र्या वरवीं कपटपणा वरवीं चिंत्र्या वरवीं आज कितें जाला पटवून पडला ताणें टकयलां म्हळ्यार ताणें तुका आनी म्हाका आमकां मोस केला चीट केला टकयता आनी गोग आनी मागोगाचे पाटलामेक एकठांय करून झुजाक आयतो जातलो हे पाटलामेचो संको दर्यावेळेचे रेवे परी अगणित संको ते पृथ्वेचेर विस्तारले आनी देवाचो लोक सोमो जाल्ल्या आनी देवाक मोगाचे जाल्ल्या शहराक तांणी वेडो घालो देवाक मोगाचे जाल्ल्या शहराकच तो वेडो घालता खंय भाव भयणीनो पळय पयलीं कितलो युरोपांत कितलो लोक क्रिस्तांव जावन आसलो वय मू क्रिस्ताक पयलें स्विकार केल्लें कोणें आमच्या एशियाच्या देशांनी न्ही आफ्रिकाच्या देशांनी न्ही पयलें खंय युरोपाच्या देशांनी थंय तावन मिशनरी येताले एशियाक इंडियाक श्रीलंकाक बांगलादेशाक पाकिस्तानाक आनी आफ्रिकाच्या दुसऱ्या देशाक पूण आज तुमी जाणात की युरोपांत सगळें क्रिस्तांव पोनूच ना जाला इगोर जोपरा इकून हाका मुस्लिमांक दिल्यात आनी लोक देवच ना म्हणून आतां खंय 90% लोक क्रिस्ताक वळखतलो आतां ते 30%क देवला थोडे कडेन 15%क देवला देवाच्या शहरांचेर देवाक वळखल्या लोकांचेर तो वेडो घालतलो पूण सर्गीतावन उजो देवलो आनी तांकां सट्टांक बसमून सोडले सोदोम आनी गोमाराक बसमेल्ले गी ना तशेंच कोट्यांचेर देंवतलो सोदोम आनी गोमारा पडल्या बरी सर्गीतान उजो देंवतलो आनी ताका बसमून सोडले तांकां फटोवन आड वाटेक वेल्ल्या सैतानाक जळत्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयलो तांची कुडी उलपण गेले जावं पुरो पूण सैतानान टकयलेल्यांक सैतानाचे गुलाम जाल्ल्यांक सैतानाचे कितें म्हणटात तुमी पिळगी जाल्ल्यांक त्या सैतानाक कितें गेलो ताका जळत्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयलो गंधकाचो सरोवर ताका त्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयलो ह्याच सरोवरांत ते मनजातीक आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याकी उडयिल्ली खाली सैतानाक मान्नी ताच्या फाटला उदारांक उडयला मेकले म्हूण हेम कोणा खातीर तयार केला कोणाक म्हूण तयार केला सैतानाक आनी ताच्या दुतांक देखून हांगा काल सैतानाक मात्र त्या एकट्यांत उडयलो त्या मनजातीक ही मनजाती रुपार कालच्या दिसा सांगला तो काली मनशा रुपार मात्र न्ही मनजाती रुपार जीवदाळे रुपार क्रिमी किटा रुपार जीव आसल्या खंयच्याय रचण्या रुपार येवन तो मनशांक कितें करूंक शकता टकोवंक शकता ताकाय त्या मनजातीकी आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याकी उडयिल्ली खंय उडयली त्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयली हांगा
दीस रात ससनाच्या ससनाक पळय पळयलां ती ससनाच्या ससनाक ना थंय रेस्ट ना इल्लो उणो जाल्लो म्हण ना ते हवा बदलल्या बरे ते बदला ना ससनाच्या ससनाक तांकां क्यास्त बगूंक आसतली क्यास्त देवाची उतरां आमकां न्ही सतान कळीत जाल्यार भाव भयण आमच्या थंय भिरांत उपजावची ती क्यास्त आमकां नाका जेजू ती क्यास्त आमकां नाका देखून ह्या संवसारांत ती फेस्त आमकां नाका कित्याक म्हळ्यार खंयसर तो ग्रेस्त मनीस आसलो ह्या हांगा उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळून आसा म्हणून तें आमकां नाका आज मनशाक हांवें सांगल्यार कोणे पळयला न्ही हर एक उतार आमी सत मानता हे उतार न्ही हे देवाचे उतार न्ही ही सत्राय न्ही ही जागृतकाय न्ही जेजून पयलें सेवन आमकां दाखोवन दिला न्ही वास मुखार आतां निमाणी झडटी देखून वडोल तुमी आयकला न्ही मोर्न आसा सगळ्यांक आसा मू झडटी आसा म्हणून आतां कशी जाता पळया मुखार उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो हें तुमकां रुजू कितें सर्ग आसा म्हणून पळय मू धवें सिंहासन हें कोण की सर्ग सिंहासनाचेर कोण बसला आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या राज करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन एक धवें सिंहासन हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मागीर फाटी थंयसर दनियेलाच्या बुकांत अवस्वर 9 आनी अवस्वर 7 वळ 9 दनियल अवस्वर 7 आनी वळ 9 हांव पळयत आसतना सिंहासना एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो ताची वस्त्रां हिमापरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ पळय न्ही दनियलाक पयलें दर्शनांत दाखयलां आनी आतां कितें वाचलें तुवें निमाणी झडटी जाताना कितें पळयतले आमी उपरांत एक व्हड धवें सिंहासन आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो बसून आसल्याक हांवें पळयलो भूमी आनी आकाश ताचे मुखली फोळून गेली आनी नापयस जाली भूमी आनी आकाश दोनी ताचे मुखार जावन नपयस जाली मेल्ली व्हडा आनी ल्हाना सिंहासना उजीर उबी आसलेली हांवें पळयली पळया न्ही मेल्ली व्हडां तशें ल्हाना सगळीं खंयसर उबी जावंक आसा देखून ताणें सांगलें आमचें जमळ्ळें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात ताजे मुखार उबें रावंक आसा आमचें लेख दिवंक आसा बऱ्याचें आनी वायटाचें देखून सकट ताजे मुखार उबी जाली तेदवा पुस्तकां उगडलीं आनी पुस्तकां उगडलीं कळ्ळीं पुस्तकां शेकी आनी एक पुस्तक उगडलें पुस्तकां उगडलें आनी एक पुस्तक उगडलें हेंच जिवंतांचें पुस्तक देखून तुजें नांव जिवंताच्या पुस्तकार बरोवन आसा गी ह्या तुजें नांव झडटी जावच्या पुस्तकांनी बसोवन आसा गी बरोवन आसा गी म्हळ्यार सवाल जिवंताच्या बुकार कोणाचें नांव बरोवन आसा कोण जेजूस हांवें पवित्र जाल्यांत जिवंत जाल्यांत वय मू आनी आनिका बुकांत कितें बरोवन आसा हेंच जिवंताचें पुस्तक तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार दोनी पुस्तकांनी आसा कृत्यां तुजी म्हजी आमची कृत्यां खाली तुजे आमी वाचता न्ही किर्तन 130 आनी 9 16वी वळ मागीर फाटी हांगासर साम 139 वर्स 16 कितें म्हणटा सगळे म्हजे दीस सगळे तुजे म्हजे आमचे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसात खंय दीस मात्र न्ही दिसांनी ह्या रातींनी जाल्लीं सर कृत्यां बरीं या वायट त्या पुस्तकांनी बरोवन आसात देखून ती पुस्तकां उगडलीं आनी तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची झडटी जाली बरोवन घाल्ल्या प्रकार देखून कांयच चुकोवना जाल्ले हर एक कंप्युटरार कांय चुकलां कोणना हांगा आमच्या खंयच्या रेकॉर्डार कांय चुकलां कोणना स्पेलिंग कांय मिस्टेक आसा कोणना न्ही नांव कांय तिके सारकें ना कोणना पूण तें सगळें सारकें बरोवन घाला आनी बरोवन घालून कितें जातात उगडल्या उपरांत दर्यान आपणा सवय आसलेल्या मेल्ल्यांक सोंड दिली सगळ्यांची झडटी जाता ती वयर कितें बरयलां तें
निमाणी झटते सगळ्यांची. आमच्या पहिले मेल्लेल्यांची, दर्यान कोणे गिळून दवरला तांची, आणि खंयसर कोणे हांगा ताच्या कब्जान दवरला गुलामपणान सगळ्यांक झटते खातीर सोंड दितले आनी सगळ्यांची झटती जातली. उपरांत मोरनान आनी पातळान आपणा सवय असलेल्या मेल्ल्यांकी सोंड दिली. पाताळांनी सोंड दिली, झटती जावना तरी पाताळांत असल्यांनी सोंड दिली, मोरनांनी सोंड दिली. हर एकल्याची ताच्या कृत्या प्रकार झटती जाली. आता झटती जाल्ल्या उपरांत तीर्प न्ही पुस्तक उगडली मात्र न्ही सगळ्यांक कितें झटते उबो केलो आनी निमाणे कितें वाचलें हर एकल्याची ताच्या कृत्या प्रकार झटती जाली. सगळ्यांची झटती जाता देखीन आमी त्या झटतेक भियेचे भाव भयणीनो. सभारपोटी आमी कितें करता, आमी मनशाक भियेता. हाजे पयलीं सांगला न्ही सिराकाच्या बुकांत वचवर 23 आनी 18 मनीस मनशांच्या दोळ्यांक भियेता खंय, देवाच्या दोळ्यांक भियेना म्हणून. सिराक चॅप्टर 23 वर्स 18-19. आपल्या लग्नाच्या आंदोलना विरोध पातक करतलो मनीस आपणाक म्हणटा म्हाका कोण पळयता, म्हजे भोवती काळोख आसा, वंती म्हाका लिपयतात, कोणच म्हाका पळयना. हांवें कित्याक चिंता करूंक जाय. वर्तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवचो ना. तो फकत मनीस फकत मनशांच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे आज मनशांक भियोन मात्र आमी सकट लिपोवन दवरला. देवाची भिरांत ना. जॉबाक आसली भिरांत वय गी न्ही आसली की ना, जुजेक आसली भिरांत आसली की ना, आब्रामाक आसली भिरांत आसली की ना. देवाक वळखल्या हर एकल्याक आसली भिरांत देवाची. देखून आज आमी मनशांक भियेता भाव भयणीनो. ना आमी खंयच्या मनशाक लेख दिवंक ना. हर एकल्यानी तांच्या पातकाचे लेख कोणा दिवंक आसा. वा सांगा हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 13 निमाणे कितें बरयलां. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे आमी हर एकल्यानी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. आनी हांगा लेख घेता निमाण्या झटते वेळार ती वळवा आसा हर एकल्याची ताच्या कृत्यां प्रकार झटती जाली. तेद्वा मोरनाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली. परतून उज्याचो सरोवर मोरनाक आनी पाताळाक दोनी उज्यात म्हळ्यार पाताळ खंय आसा उज्याच्या सरोवरांत. पाताळ म्हणटा उज्याचो सरोवर भाव भयण. ते दुसरें मोर्न म्हळ्यार कितें उज्याचो हय. पयलें मोर्न कुडीचें वय पूण दुसरें मोर्न आत्म्याचें ससनाचें मोर्न. देखून मोरनाक आनी पाताळाक त्या उज्याच्या आकट्यांत सरोवरांत उडयली. हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मोर्न बरयलां तें. ओ उज्याचो सरोवरच दुसरें मोर्न शाश्वीत मोर्न. थंय फाटी येवंक कोणाकच ना. जाली 15वी ओळ. सांची नांवां जिवंताच्या पुस्तकांत ना तांकां काण ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयली. तुझे म्हजे आमचें नांव त्या जिविताच्या पुस्तकांत ना तर तांकांय काण ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयली. आनी ह्या उज्याच्या सरोवरांत कोण येतात. आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 21 आनी ओळ 8 ऐका. उगडापणच्या बूक अवस्वर 21 आनी ओळ 8. कोण सकड या कोण सकड हातूं येतात भितर रिकतात ऐका. पूण भिवकुऱ्यांक भिवकुरे देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत भिवकुरे लोकांक भियोवन अधिकाऱ्यांक भियोवन पदवेदारांक भियोवन वडिलांक भियोवन आनी कोण बेश्टेतल्यांक भियोवन जेजूक साक्ष जावंक फाटीं सरतले भिवकुरे बेविश्वासी. परच्यान तूं बाबा रिक्षान बरी हें दिलें भावार्थाक साक्ष म्हणटाना कशें आसायचें. कोणाक भियोवन न्ही तुवें भावार्थ सांबाळचो. लिपोवन येवचें न्ही हांगा. लिपोवन ताका कळ्ळा जाल्यार ओ तो सांगीत वो सांगीत. देखून भिवकुऱ्यांक जागो तयार केला खंय त्या गंधकाच्या सरोवरांत. कोणाक सकट घालतले भिवकुऱ्यांक बेविश्वास्यांक विश्वास नासलेल्यांक. देवाचे उतर दिल्ल्या उपरांत जेजूचेर भावार्थ नासलेल्यांक विश्वास नासलेल्यांक जेजूक वळखा नासलेल्यांक पातये नासलेल्यांक. ते कारण क्रिस्तांव म्हणल्यार आसतना जायना भाव भयणीनो. भावार्थ
आणि तोय कोणाचेर न्ही, म्हाका सत मानतल्यांक. कोणे म्हणा ताका सत मानतल्यांचो नाश जायना. देखील बेविश्वासी म्हळ्यार कितें? आतां जेजू दिश्टी पडलो 11 जाणां मात्र आसले वय मू, एकलो नातलो वय की न्ही, कोण नातलो? ताणें पळय नातल्या वेळार तो कितें म्हणालो, हांवें पळयल्ल्या शिवाय, म्हजी बोटांक घाल्ल्या शिवाय, म्हजो हात ताच्या कडवळान दवरल्या शिवाय हांव न्हू. बेविश्वास. देखून जेजून ताका कितें म्हळें, वास थोमास हांगा ये, हाड तुजें बोट घाल म्हज्या गळ्यांत, हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत. कितें म्हणालो जेजू? जुवांसो वंजला वसोर 20 आनी वळ 28 घे ऐका, 27. उपरांत थोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान. बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान. देखीन बेविश्वासांकी म्हणून तयार केला गंधक असो सरोवर. आनी कोणाक? नश्ट्यांक, हेरांक नश्ट करतल्यांक. आपणा स्वतांनी नश्ट केला. देखून तूं दाविदान म्हणून नश्ट्यांत हांव न्हू, दुश्ट्यांत हांव न्हू, अधर्म्यांत हांव न्हू, वय की न्ही. नश्ट्यांक म्हळ्यार कोण? ह्या संवसाराक लाभ दोन चिटकोन आपणाचोच नाश केला आनी हेरांचोय नाश करतल्यांक, नश्ट्यांक, नश्ट हाडटल्यांक. हर एका रितीन नश्ट. तुज्या कुडीचो नश्ट केलाय, तुवें तुज्या जिवाचो नश्ट केलाय, आत्म्याचोय नश्ट केलाय, मात्र तुज्या दिल्ल्या देण्याचो नश्ट केलाय, वेळाचो नश्ट केला, सगळ्याचो नश्ट. नश्ट्यांक, कुणीघरांक, मात्र न्ही मर्डरर्स, कुणीघरांक. कुणीघरांक, कुणीघर म्हणटा तुमी जाणात न्ही गे. मर्डर म्हळ्यार कितें? जीव काडलेल्यांक. देखून आज जायतो लोक आसात आमचे आतां सैतानाची पिळगी ते, तांकां सरकार समजितात की तांकां देवाची खरी वळख ना. कितले जण धर्माच्या नांवान हेरांचो देव काडटात. वय कुणीघर, तांकां ही सर्ग ना. कुणीघरांक, व्यभिचाऱ्यांक, व्यभिचारा धरतल्यांक म्हळ्यार तांची कूड तांणी हें सैतानाक दिल्या. देवाचें पवित्र मंदीर जावन सांबाळच्या बदलाक कितें केलें? आपणाच्या कुडी सोचतो तांणी भुंगोस्थळ केला. व्यभिचारींक, माटमंत्रां करतल्यांक सैतानाचें काम तें. कालच्या दिसा सांगलां आनी तुमकां दाखोवन दिलां गलतकारां पयल्या पत्रांत हें सकट दाखोवन येता. वय मग कोणाची फळां ही फळां कोणाची? आतां कितें वाचलां पळय, कोणाची फळां? गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21 ऐका. रक्तामासांत उपजता. रक्तामासाक पळय चिटकाल्ल्यांक, कुडींत जियेल्ल्यांक, आत्म होगडायिल्ल्यांक. आमी कुडीन जियेता, आत्म्यान जियेता. हाजे पयलीं कूड खंयच्याक उपकार ना म्हणून जेजू सांगलां. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात म्हणून. आतां वास रक्तमासा तावन उपजतात ती कृत्यां स्पश्ट वळखो येतात. पळय न्ही कितें तें सांगलां, चक्कड हांगा आसा. त्या दुश्ट आत्म्याची फळां ती कितें ती? व्यभिचार, अनिष्कळपण, पोसडेपण, बोंब्यापुजा, माट मंत्राळय पळया, दुस्मानकाय, झगडी, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनोभेद, थंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असले सकट. देखून तें बरयलां कितें म्हळ्यार कोण वसानात, कोण भितर सरानात. माट मंत्रां बोंब्यापुजा करतल्यांक आनी फटकिऱ्यांक हांकां सकटांकी उज्यान जळटा तो गंध कसो सरोवर फावो जातलो. परतो सांगला उज्यान जळटा तो गंध कसो सरोवर. गंधक, सल्फर, लेक ऑफ सल्फर म्हणटा आमी इंग्लिशान. देखून तांकां म्हूण तयार केला. देखून आमी त्या जाग्याक वचूंक कशी व्हरता? खंयच्या जाग्याक वचूंक तुका आनी म्हाका आमकां जाय. देखून तो जेजू म्हणटा न्ही शास्त्रांक म्हणून कितें म्हणाल तुमी शास्त्रान माथ्या वचवांजेला वचवा 23:15 कितें म्हणटा ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 15. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कपट्यानो, एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास तोड्यान
ताका हेमकोडाचे शिक्षेक पात्र करतात. जर तर आम्ही या संसारात जेजू खातीर वावर करतना आमच्या खातीर आमी शिस्त करता, संस्था खातीर आमी शिस्त करता, समाजा खातीर शिस्त करता, सभे खातीर शिस्त करता, तर कितें बरयलें ना? कितें बरयलें ना? एकच एक शिस्त करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हणून अर्धो संसार तुम्ही मोडटात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास दोड्यान ताका हेमकोडाचे शिक्षेक पात्र करतात. आमी जावन वचना आनी हेरांक वचूंक सोडिना. आज भाव भयण न्हू, सैतानान कालच्या दिसा तुमकां सांगला पंगड ताचें कामच दिसपटावचें. पवित्र आत्म्याचें काम उडोवलें सकाळीं आमी आयकलां. कितें काम? एकवटावचें. हो सैतान दुस्पटावन आज धर्म म्हणून, जात म्हणून, भास म्हणून आनी संस्कृती म्हणून, देश म्हणून सगळ्यां तांणी विभाजन केलां, दुस्पटायलां. देखून जेजू एक बरी ओपार दिता मातेवाच्या वांजेलांत आनी अवस्व 13 वळ 40 आनी 57 50 पर्यंत. ऐका ते वयर कितें म्हणलां एक ओपारीच्या वयर. Matthew 13 and verse 47 to 50. झाडाची ओपार. झाडाची एक ओपार जेजू आमकां सांगता. आनी मास्टलीदरच्या विशयांत आतां वाचती झाडाची ओपार. परत्यान सर्गीचे राज एक झाडा परी. देवाचे राज जेका झाडाक सरी केलां ते दर्यांत उडयतस सर्व जिन्साची मासली तांतू सांपडता. हें झाड संवसारांत दर्यो म्हळ्यार आमचो आतां संवसार म्हूण येता. आतां तें झाड उडोवचें मासले खातीर हें झाड उडयलां मनशांच्या आत्म्या खातीर. झाड उडयतस सर्व जिन्साची मासली तांतू सांपडता. झाड भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. पळय न्ही कशें जेजून दाखोवन बरी आसली मासली बाटयांनी भरतात, नाकारी परत भायर उडयतात. ते बरी घडतले. आतां हेका ह्या ओपारीचो अर्थ कितें? तेच बरी घडतले. संवसाराच्या अंत काळार देवदूत वेतले आनी कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विलाप आनी दांत किर्लोनी. बऱ्यांक विंगड करतले, कोट्यांक विंगड करतले आनी कोट्यांक खंय उडयतले? जळच्या उज्याच्या आकट्यान. हें जावन हेमकोंड ससनाच्या ससनाक त्या उज्यांत लासूंक, त्या गंधकाच्या सरोवरांत आसूंक. देखून उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 22 वळ 15 ऐका. उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 22 आनी वळ 15. पूण सुणी माट हांगा पडयलां कोणाक पळय ते तूं सरोवरांत घालतले म्हणून. सुनी म्हूण दिलां. सुनी ना सुन्या बरी जियेल्ली. सुनी समजता मू? सुनी कशी आसात? स्ट्रीट डॉग्स म्हणटा आमी वय मू. सुन्या बरी जियेल्ली, खंय वचून कितें मेळिल्लें खातात आनी कितें करनासतात. आनी तुमी पळयात सुण्याक तांकां हे कितें म्हणटात? ध्येय ना तांकां. कितें म्हणटात? शेवट ना. सुनी माट मंत्रवादी व्यभिचारी कुनिगार बॉम्ब्यापसा करतले आनी सर्व दगलबाजी शहरां भायर आसतली. हे सकड शहर कितें तें आतां वेगळी आयकूंक मेळटलें आमकां. सर्गांत हांव देवान तयार केल्ल्या त्या सर्गीच्या शहरांत शहरा भितर म्हण मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. खंय सरी म्हाका देवाळ पळोवंक ना. हे सकड शहरा भायर आसतलें म्हळ्यार तांकां भितर सरूंक सर्गीच्या राजा भितर वचूंक अवकाश आसचो ना. ह्या उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 19 आनी वळ 20 ऐका. उगडापणाचो बुक अवस्वर 19 आनी वळ 20. ते मनजातीक आनी तिचे सवय आसलेल्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याक धरली. ते मनजातीचो गुर्त घेतलेल्या आनी तिचे मुर्तीक आराधन केल्ल्या मनशांक. आतां ही मनजात कोण? तुम्ही समजायचे जाल्यार ह्या मनजातीक आमी वाचता मागीर पाटी येता थंयसर उगडापणाच्या बुकांत आनी अवस्वर 13 आनी वर्स 16 to 18 ऐका. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 13 वर्स 16 to 18. सर्व मनशांनी म्हणजे ल्हाना व्हडांनी, ग्रेस्तांनी आनी दुर्बळ्यांनी, धन्यांनी आनी गुलामांनी आपल्या उजव्या हातार वा कपलार एक गुर्त वा मोरगेशें तिणें बोळ केलें. पळय हें जावनूच आसा आतां संवसारार. उजव्या हातार या कपालार ती एक कितें म्हणटा चिप. आतां हेजो तो डिजिटल जाला खंय मू.
तुमचे पुराय पेमेंट पुराय डिजिटल जाला की ना गूगल पे जी पे आनी कसले पे फोन पे जाला की ना आनी ती गरज ना भाव मयलीनो वेगळी पळयतात तुमी आतां जायत्या देशांनी जल्मातानाच भुरग्याच्या हातांत नाजाल्यार कपालार ती चिप बसयतात खंय ताज्या उपरांत तुमचें आधार कार्ड नाका तुमची खंयची सर्टिफिकेट नाका तुमचो पासपोर्ट नाका तुमकां कांय नाका सगळें तुज्या आंगार आसलें त्या चिप्पांत पुराय लिपोवन आसा पयलेंच हाजे विशयान बरयलां जो हांव ताच्या दर्शनांत पळयलां कितें पळयलां सर्व मनशांनी म्हणजे ल्हानांनी तशें व्हडांनी ग्रेस्तांनी आनी तशें दुर्बळ्यांनी धनियांनी आनी गुलामांनी धनियांनी आनी गुलामांनी आपल्या उजव्या हातार वा कपालार ह्या एकच उजव्या हातांत या कपालार एक गुर्त वा मोरगेशें तिणें बोल केलें ही मोरू ह्या गुर्तू हें कितें म्हणटा ताका चिप बसयतले सगळ्यांकी खड्ड्याय जातलें ताच्या पयलेंच आमी संवसार सांडल्यार बरें आसा कित्याक म्हळ्यार तो गुर्तू सैतान आसूं आनी ते गुर्तू जोडलेले सकट नाश जातले मुखार आसा ते मन जातीचें नांव वा त्या नांवाचो अंक घेतल्या करीत कोणाकी कंसूस व्यापार वहिवाट करूंक तेणे बिलकुल सोडलें ना नासतना तुका ते चिप बसयनासतना खंयचेंच तुका मोलाक घेवंक जायना विकूंक जायना या घेवंक जायना आनी तो संको कितें जावन आसतलो हांगा प्रत्येक जाणवायची गज आसा इल्ली बुदवंत आसलेलो ते मन जातीच्या अंक्याचो अर्थ करूंक शकता कित्याक तो अंक एक मनशाक लक्ती जाल्लो आनी तो कितें अंक आनी त्या मनशाचो अंक 666 कालच्या दिसा हांवें त्या विशयान सांगूं ना तुमकां तो न्युमेरिकल थियोलॉजी म्हळ्यार अंको ताका लक्ती जाल्लो 6 will put you into fix म्हणजे हांवें घेता 6 will put you into double fix 666 will put you into total fix ह्या विशयान जायते फावटी हांवें तुमकां सत्राय दिल्या कित्याक हो संको त्या सैतानाक हें जाल्लो 666 ती सैतानाची मोरू वैकी नेगी पळया तुमी ते 666 म्हणल्यार कितले तुमच्या हातूंत हांवें सांगलां तुमकां तुमच्या खंयच्याय फोन नंबरान जावं दी तुमच्या अकावंट नंबरान जावं दी तुमच्या गाडयेच्या हातूंत नंबर प्लेटीचेर जावं दी हांवें जायती स्टडी केल्या त्या विशयांत 46 आसले व्हडले MLAचे की मिनिस्टरचें कार ताजो पूत कान घेवन येता ताज्या इश्टा सांगता बरें माझा मारता आनी ते कारी दाखयलां ताजे नंबरी दाखयलां 466666 चटणी जावन 4 जाण मेल्ले तो गिल्टा बाबा न्हू हांवें काल सांगलां न्ही की खरोच घालतली सिंहा बरी कोणाक गिल्टचें म्हणून देखूनच हांगा कितें वाचलें तुवें ताच्या पयलें ते मन जातीक आनी तिची सवय आसलेल्या त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याक धरली ते मन जातीचो गुर्त घेतलेल्या आतां एका त्या मन जातीचो गुर्त घेतलेल्या आनी तिचे मुर्तीक आराधन केल्ल्या मनशांक तिचे हुजीर कोणाकन आडवाटे कोडुल्लो फटकिरो प्रवादितो ते मन जातीकी फटकिऱ्या प्रवाद्याकी जळट्या गंधकाच्या उज्या सरोवरान जिवींच उडयली फटून पडल्या आमी सगळ्या संवसारांत सगळें जाता सगळ्यांनी स्विकार केला म्हणून आमी स्विकार करता त्या मन जातीचा त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याकी गंधकाच्या सरोवरान जिवींच उडयली देखून हांगा उगड्या पंचबुकांत अवस्वर 21 आनी ओळ 27 27 कितें म्हणटा आयका पूण बश्ट जाल्लें देखून कितें तुजें तें म्हणजे तें बश्ट जाल्लें आसा मेळ्ळें आसा अशुद्ध आसा खंयचें जावं दी तें खंयचेंच तांतू प्रवेश जावचें ना सर्गार भितर प्रवेश जावचें ना फटकिऱ्यांक वा कोटेपण आदारतेल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना जांची नांवां शेळये लागीं आसलेल्या जियेतेल्यांच्या पुस्तकांत बरोवन आसात ती मात्र ते भितर सरतली आतां भितर सरतली कोणाची नांवां त्या शेळयेच्या पुस्तकांत बरयल्यान ती मात भितर सरतली आतां भितर सरचें म्हळ्यार कितें खंय वयचें पोळ्यांनी आतां सर्गा वचचें जाल्यार हेम कोण म्हणलें आसा आनी कोणाक तें तयार केलां म्हणल्यार आमकां कळीत जालें वय मू आतां सर्गी आसा सर्गार कोण आसा उडत आमचो देव खंय आसा आमच्या बापा
सर्गींच्या आतां सर्ग आसा वय मू आसा की ना सर्ग कोणा खातीर सर्ग कोणा खातीर माथेवाच्या वांजेलांत आनी आमी वाचता आवसर 25 वर्स 35 तो आयका मॅथ्यू 25 वर्स 35 तो कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात पळया न्ही या देखून तवळ ते बागेवंत ताका जाप दिवन म्हणटले आमकां कितें जाला ते बागेवंत म्हणटले ते बागेवंत हें बरें केल्लें हें सगळें बरें आदारिल्लें बागेवंत म्हणटले केदाळा सोम्या आमी तुका बुकेल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें केदाळा तुका तानेल्लो पळयलो आनी तुका आमी पिवंक दिल्लें केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तवळ राय तांकां जाप दितलो आनी म्हणटलो सत्य सांग तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें शहरा भितर वचूंक आमकां पासपोर्ट कितें सर्गा भितर वचूंक पासपोर्ट कितें पूण आमी आदारलेले पूण बरें पण बळे पण सादे पण कालते पण आनी विश्वासी पण आनी शांती पण पवित्र पण भाग्यवंत पण हाचे वरी मात्र देखून तो निमाणे कितें 34 वास उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यान येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यान संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हण तयार केला सर्ग देवान सर्ग रसतना संसार आसतना कोंड रसूंक नातलें बिये नाकात वो सर्ग म्हणलो आरंभात हांवूच रचला देवान कोणा खातीर राजू सर्गीचे देवा बापा पोरजळीत ते सवित मत तयार केला आमकां देवान मोगान सासणेक ते आमचे बिडार राज सर्गीचे देवा बापात ते सबित मोतयान तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडार या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या आरंभात तू वाचती वळू येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यान संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हण तयार करून दवरला ते राज तुमचे दायज कन घेया दायज देखून आमी जाता सर्गीच्या राजाचे नागरीक फिलिपी घरांतल्या पत्रां 3:20 सांगता न्ही आमी ह्या संवसाराचे नागरीक न्ही भाव भयणीनो फिलिपियन्स चॅप्टर 3:20 आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तावन्यो आसा त्या सडवणदारा सुमे जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा आमी सर्गींच्या राजाचे नागरीक देखून जेजून बेश्ट सांगो ना हांगा आमी ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत आमी वचता न्ही माथेव वंजेला वस्वर 18 आनी 1:3 आयका मॅथ्यू चॅप्टर 18:1-3 त्या वेळार शिस जेजू सरशी येवन विचारी लागले सर्गींच्या राज्यान सकडावरनी व्हड कोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्या कापून तांचे मदें उबे केले आनी म्हणलें सत्य सांग तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गीच्या राजांत रिगचे नात तरी तुवें आनी हांवें सर्गीच्या राजांत रिगाचे ल्हान भुरग्यां बरी जायचे सारा बरी जायची गी जिया बरी जायची गी मुटवीं गी ल्हान गी तशीं गी परतून नितळ मन नितळ काळीज नितळ चिंता सगळें नितळ नाजाल्यार व्हडलो सांगलें न्ही गे दोळो पत्काकारान जाताले कान पत्काकारान जाताले जी पत्काकारान जाताले हात पांय वय मू
भुरग्यांचे 21 पथका कारण जाता ते पूण व्हडांचे ते ल्हाना भुरगीं मरी जावचे म्हळ्यार कुडींत तशें जिवांत आत्म्यांत चिंतनांत उतरांत भोगनांत आमच्या एका कामांत करण्यांत आमी भुरग्यां बरी जावचे नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवान निर्दोश निश्कळंक आई बाबीन कातावीन देखून कोणाक हें तयार केलां आमी वाचता उगडापाच्या बुकांत वाचता 21 वळ 4 तावन 4 तावन 7 पर्यंत बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 4 to 7 तांच्या दोळ्यांतली दुकान तो पुसून काडटलो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनीक आसची ना पळयानी हेमकोणा विशयांत आमी आयकले हेमकोणांत कितें आसा रडणें आसा रुदान आसा विलाप आसा दांत किर्लोनी आसा वय मू थंयसर निरंतरी उलोवप आसा वय की न्ही पण हांगासर हें आतां तिसरी वळ पयलें वास तिसरी वळ पयलें वास मागीर चवथी वळ वास आनी शिंहासना कुशीत सिंहासन वडोल आमी कळ्ळें सिंहासन निमाणे जटतेक सर्गांत देवून आयलेलें आनी एक धवें सिंहासन ताचेर बसयल्लो एकलो आनी कसो तो बसयलो म्हणून दानियेलान आमकां दाखयला वय मू जाणटो एकलो ताजे केस हिमा बरी धवे आनी ताजें खाड म्हणून आयकलें न्ही देखून आतां वास शिंहासना कुशीत येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतापणी मनशामध्ये देवाचे बिडार जाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची परजा जातली शाश्वत बिडार ते भाव म्हयनो हे शाश्वत बिडार आमचे हे न्ही इल्लिरिदू सुम्माने मेलिरिदू तो तांचो देव जातलो थंय सर्वांचो देव आमी सकट कितें जातलें थंय मागीर थंयसर फाटी आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचप 22 वळ 29 आनी 30 आमी सकट मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार आमी देवाची भुरगीं जावन जियेलीं कितें जातलें वाचते वळ मॅथ्यू 22 वर्स 29 30 वास 30 वास मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले तशें स्त्रियो धाकटी आवडली सर्गींच्या आंजा बरी जातली आनी आतां कितें वाचलें आमी जातली ताजी परजा तो जातलो आमचो देव आनी तो सदां काळ आमचे सवय जियेता तो देव जातलो आमी ताचे सवयेन जियेतले तो आमचे सवयेन जियेतले आमी ताचे समोर आसतले तो आमचे समोर आसतलो सरकार तो सिंहासनाचेर बसून आसतलो आनी आमी सर ताका वळखली आंजा रुपार कितें करनासतलें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही उगडापाच्या बुकांत वचवर 7 वळ 9 सो जाती कातीचो लोक सर देसा बेसांचो लोक कितें करतलो आयका कोणाचे मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो तांतू सर्व देसाभासांचो लोक आसा आनी जाती कातीचो लोक आसा तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन शिंहासन आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भोवपाक संवसारांत सरकार सिंहासन हांगा न्ही सिंहासना प्रभू बारलेलीं थंय सिंहासना मुखार आनी ताच्या शेळये मुखार सर पडटलो निरंतरी गितां गायतलो स्तुती करतलो देखून तांकां कितें आयकलें आतां 4 वळींत आतां तुका समजतलें थंयसर तांच्या दोळ्यांतली दुकान तो पुसून सरकार दुकां आसात गी बेंबिरांत ना सरगार जार कोंत दुखना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार हे या तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां त्या संतोसा अदेन दिला तुमच्या ना दुकान ना रुदान ना विलाप ना कश्ट ना पिडा ना लज ना अवमर्याद ना खंय सरकार तुमच्या दोळ्यांतली दुकान तो पुसून काडटलो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आनी कासची ना ते मरण ना मरण हेम कोणान मात शाश्वीत सरकार शाश्वीत जिवीत मात्र ससनाचें जिवीत सदां काळ उरचें जिवीत बाळचें जिवीत आसचें ना कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला आदलो हो संसार कुडीक संबंद जाल्लो संसार नाश जाता तेव्हा शिंहासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां सगळें नवेंच
तुजी चिंता आपणवे नाही बुरशे ना आणि फाटले ना पोरणे ना सगळे नवेंच हर एक घडी नवेंच चिंता हर एक घडी नवेंच दिसत हर एक घडी नवेंच गायन हर एक घडी नवेंच कीर्तन हर एक घडी नवेंच मागणे नवेंच पोरणे कितेंच आसचें ना ते उपरांत ताणें म्हणलें ह्या सर्व संगते विशयान बरें ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेनेची. आतां उगड्या म्हणजे बुकांत आवस 22 वळ 1:5 ऐका उगड्या म्हणजे बुकांत आवस 22 वळ 1:5 तेद्वा देवदूतान म्हाका जिविताच्या उदकाची न्हंय दाखयली. जिविताचें उदक जिविताची झर सदां काळ व्हालतली जिविताची न्हंय दाखयली स्फटिका बरी जळजळतली. पळया न्ही हे आमच्यो ह्यो मेळ्यो अशुद्ध केन्ना म्हणटात बुरश्यो न्हंयो न्ही सर्गींची न्हंय व्हालताली आनी ती स्फटिका बरी परजळतली. देवाच्या आणि ते शेळयेच्या शिंहासनांतावन देवोन येवन शहराच्या रस्त्या मदल्यान ती वळतली. खंय तावन येता ती देवाच्या आनी शेळयेच्या शिंहासनांतावन. देखून आमी देखले हांवें उदा देवाळाच्या उजव्याता वाळोन येव आनी कोणासोशीन येवन ते उदाक पाव ते समेस बाचाव जा आनी ते मुनाल सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा. जावं पुरो एजेकियेलांनी ताज्या दृश्टांतांत पळयलेंच हांगा जो हांव तेंच पळयलां त्या सिंहासनाच्या आनी शेळयेच्या देवोन येवन शहराच्या रस्त्या मदल्यान ती वळतली. सगळ्या तूं सर्गा राजा ती वळतली. न्हंयचे दोनी कुशींनी जिविताचो रूख आसलो. बरें जिविताचें रूख हे वर्णूंक जायना आमी खाली वाचून समजून घेवचें. न्हंयच्या दोनी बगलेन जिविताचें रूख हो रूख म्हयन्याक एक बेळ्या लेखान वर्साक 12 पावटी फळ दितात आसलो. 12 म्हयने फळ खंय 12 म्हयन्याक एक पावटी पण 12 म्हयने फळ दितलो. त्या रुखाची पानां जनांगांक वखदाक उपकारतात तसली. शिराप पडोवंक फावो जाल्ली संजीविनी म्हळ्यार तेंतगी म्हणून आमी संजीविनी संजीविनी म्हणून एकलो पळय सगळो परवो तूं कोण हाडून आयिल्लो तें तांचें काल्पनीक पण सरकार एक आसा ताजी पानां जनांगाक वखदाक उपकारतात तसली. डॉक्टरांची गरज ना हॉस्पिटलाची गरज ना MRI CT स्कॅन खंयची गरज ना वो एक जिविताचो रूख एक आसल्या पुरो ताजी पान आयकल्या आसल्या पुरो न्ही सगळ्या जनांगाक वखदाक उपकारतात तसली. शिराप पडोवंक फावो जाल्लें कितेंच थंय पळोवंक मेळचें ना. ना शिराप ना मालदिसांव ना कश्ट ना दूख ना कंत ना बेजाराय ना राग ना हगे ना मसूर खंयचेंच तें आसचें ना खंय. शांती शांतीत समाधान संतोष देखून हांवें देवाचें सारक्यान स्वरूप तुमच्या दोळ्या मुखार दवरलें तेंच थंय आसतलें बरोवन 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 अमतोंच्या मापार पवित्रपण भगवंतपण नितळ निस्कळ निर्मळ उजवाड जालें तें वाचलें तुवें 5 मसर वाच. देवाचे आनी ते शेळयेचे शिंहासनांत थंय आसतले आनी ताचे सेवक विश्वासीपणान ताची सेवा करतले. विश्वासीपण आसतलें थंय खंयचें कपटपण आसचें ना. विश्वासीपणान हर एकलो सेवा करतलो खालतेपणान सादेपणान बळ्यापणान पवित्रपणान भगवंतपणान विश्वासीपणान. म्हळ्यार न्ही तसो एक जागो आसा तुका आनी म्हाका आमकां तयार केला. देखून जेजू म्हणालो जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 14 वळ 2 आनी 3 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3 जेजू कितें म्हणालो म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपलो गेला बाबा न्हू आमी जायते पटी आयकलां बाप सिंहासनाचेर बसून आसा शेळी ताच्या उजव्याक उबी आसा वय मू आनी तो जेजू खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव कितें करतलो. देखून हांवें तें कांतार केल्लें साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकणांक आसा जागो जेजूच्या घरा विकी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा साबार आसात कुडा बापाच्या घरा
सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घर संसार जीवित शाश्वत नाही तर संसार तुका कित्या जाय संसार जीवित शाश्वत नाही तर संसार तुका कित्याक जाय सरगार दिरवी पुंसय तेदना मेळटा तुका ससाय साबार आसात कुडाम बापाच्या घरा सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा जेजू सोडून गेला वय मू जोन्स वंजेला वस्तू 3 वळ 13 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 13 सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना जेजू सर्गा सोडून गेला बाबीन सर्ग म्हणलो आसा देखून स्तेफानाक सर्ग उक्तो जालो अपोस्तलाची कृत्या 7 वळ 50 आनी 5 ताणें पळयलां सर्गाक ताणें दिश्ट लायली आनी कितें म्हळें पूण स्तेफन पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो पवित्रत्म्यान भरिल्ल्या वेळा मात हें सर्गींचें राज कितें म्हळें तुका आनी म्हाका आमकां समजता सर्गीचो वैभव कितें दळबार कितें म्हणलें समजता पवित्रत्म्यान भरिल्लो स्तेफान कितें करता सर्गाक दिश्ट लावन सर्गाक दिश्ट लायता देखून जेजून आमकां कितें शिकयलां लुकास एवांजेला 10 आनी वळू 21 लूक 10 वर्स 21 जेजू कितें करता तेच घडये जेजू पवित्रत्म्यात संतोषान जेजू पवित्रत्म्यान भरला आनी बापा सर्गा संसाराच्या धन्य आनी पळया बापा कोलो करता आनी बाप खंय आसा बापा सर्गा संसाराच्या धन्या सर्गा आनी संसाराच्या धन्या म्हणून बापा कोलो मारता दावीद रायन तेच केलें न्ही किर्तन 120 आनी 1 कितें केलें तुका आनी म्हाका आमकां शिकयलें खंय दोळे उबारूंक पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता आतां हो खंयचो पर्वत सियोन पर्वत म्हळ्यार कितें खंय सदेवाचें सिंहासन आसा म्हणजे सर्ग ते भाव भयणीन आमकां सर्गाक दिश्ट लावंक सर्गाक सोडून गेलो न्ही जेजू आतां एक्ट चॅप्टर 1 and verse 10 and 11 कितें म्हणटा अपोस्तलाची कृत्या 1 आनी 10 आनी 11 अशी सडत वेताना आनी ते आनी किमळपाकच दिश्ट आतां सडत गेलो खंय गेलो सोडून सर्गाक गेलो ते सर्ग खंय आसा वयर आसा वय मू आनी वो लुसिफर म्हणलो खंय वचूंक कुशी व्हरतालो आमी वचता न्ही इसायाच्या बुकांत 14 आनी 13 आनी 14 तूं तुज्या काळजान म्हण तोलोय म्हणून आयका आयसाया चॅप्टर 14 वर्स 13 14 तूं तुज्या काळजान म्हणटलो कितें म्हणटलो हांव आकाशार सडटलो आकाशार कोण आसा पळया न्ही गे तो देवाचो स्थान घेवंक सोदता देखून ताणें होगडायलो भाव म्हण सर्ग होगडायलो हांव आकाशार सडटलो देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजें शिवासन दवरतलो देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर नेकेत्रां सकला आसात देव आनीक वयर आसा पळया न्ही गे देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार जमत कोणाची जमत देवा मुखार भक्तांची जमत देवदूतांची जमत देवा सशी सगळ्या राजांत आसलेल्यांची जमत त्या जमतीच्या पर्वताचेर हांव म्हजी बसका घेतलो पर्वत पळया न्ही सियोन पर्वताचेर हांव म्हजी बसका घेतलो म्हणटा आनी हांव कुपां प्रासून सडटलो कुपां प्रासून देवाचें सिंहासन खंय आसा कुपां म्हळ्यार कळटात न्हू तुमकां तर सर्ग आनी खंय आसा कुपां प्रास वयर आसा उंच आसा मावून थंयसर हांव जातलो पळयान खंयसर देव सिंहासनाचेर बसून आसा थंय बसूंक कुशी व्हरतालो देखून ताका पाताळ तयार केलें तर आसा पाताळ कोण नातलें पळया न्ही गे जितले आमी देवा मुखार खालती जाता तितलो देव तुका आनी म्हाका आमकां वर्तो करता देखून तो सर्गीचें राज म्हळ्यार कितें आमी वाचता उगड्याच्या बुकांत वाचता 21 वळू 22 आयका सर्गीच्या राजांत कितें सकट आमकां पळोवंक मेळटा कितें सकट आसा म्हणलें आमकां दर्शनांत जो हांव पळयता आनी सांगता आयका रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 22
शहरा भितर त्या शहरा भितर वडोल सांगले न्ही सकट शहरा भायर आसले वय मू हे शहर खंयचे सर्गींचे शहर म्हणजे सर्गींचे राज आ शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना मनशाने बांदिल्ले देवाळा न्ही खंय देवाळ दिसोंक ना कित्याक सरपदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचे देवाळ तरी देवाळ कोण सरकार देवाळ कोण आणि त्या देवाळांत आमी ताजे समोर ताजे भक्त भावार्थी आनी कितें म्हणटात आंज देवदूत आनी सर जेचे शिस भक्त पाटलावदार खंय सरी कितें म्हणटात शहरांत देवाळ म्हाका दिसोंक ना देवूस आनी ताजी देवाची महिमांस तसो उजवाड देवाची महिमांस उजवाड आणि ती शेळीस सरकार उजवाडच उजवाड वय मग कित्याक देव म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही जेजू म्हळ्यार उजवाड वय की न्ही पवित्र आत्मा आसाय उजवाड थंय काळोख कसो ना पूण हांगा एम कोणात अंधकार काळोख वय मू आनी आमकां दोळ्यांक दिसो उजो न्ही गंधकाचो सरोवर उलोवप उलोवप तू सोसूंक जायना तो पळय सर्गाक पळय तुमी आनी मुखार वास खंय सरी उजवाड आनी कितें पळोवंक म्हणलें सर्व जनांगा ताच्या उजवाडान चलतली सगळ्या जनांगा सकट त्या उजवाडांत आमी चलतली थंय पृथ्वीचे राय आपली दिरवी हाडून येतले पळय सगळें समर्पीत जाता ते कोणाचेंच कांय हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता ना ते राय सयत आपली दिरवी हाडून येतली आनी ताचे दारवटे दिसाचे केदीस दामचे नान आनी थंय रात म्हणलीच ना काळोख म्हणलोच ना कंत म्हणलीच ना बेजारे म्हणलीच ना जनांगाची भंडारा आनी ग्रेस्त काय तांतू हाडटले पण तो ग्रेस काय सर्गींची ग्रेस काय थंयसर आसतली त्या सर्गींची ग्रेस काय आमी जोडी जाल्यार आमचें गमन आमची दिश्ट खंयसर ठेवलेली दवरलेली आसा जे ऐका कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 कोलोसेकारां बरेल्या पत्रांत अवस्था 3 वळी 1 and 2 क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संसारी वस्तूंक गमन दिन आसतना सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया तुम्ही पयलेच आमकां तयार केला मात्र माथेवाच्या वांजेलांत ती सर्गींची ग्रेस काय आपणावच्या खातीर दिरवी पुंजया सर्गींच्या राजान म्हणून जेजून आमकां पयलेच कळीत केला माथेवास वांजेल अवस्वर 16:19 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 संसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात पूण दिरवी पुंजया सरकार कसली दिरवी आमी पुंजयची क्रिस्तांत आसलें पवित्र आत्म्याची ती देणी आनी मात्र पवित्र आत्म्याची फळां शाश्वत तो मोग तुका त्या मोग म्हणल्यार देवा सवय एकवट येता तो उजवाड म्हणलो त्या उजवाड म्हणल्यार देवा सवय तुका एकवट येता ती शांती जेजून तुका दिली ती शांतीचो कुंवर म्हणल्यार जेजू सवय एकवट येता मात्र ताची काकलो दया माया तुवें आपणायल्या तर ताच्या दाळ्या एकवट येता जें कितें देवाचें सारकें आसा स्वरूप आसा तें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हांगा संवसारांत आसतना आमी करून घेता तर तें तुका आनी म्हाका आमकां व्हरून दुधांत दूध मिक्स केल्यार मिलान जाता की ना वाऱ्यांत वारें उजवाडांत उदक आनी उदक जाता की जाता मग हें समजत आमकां देखून देवाचें कितें सारकें आसा स्वरूप आसा तें कितें आमी जेजू तें प्रत्यक्ष पळयना ताच्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत विश्वासीपणांत मात्र न्हय ताच्या समर्पणांत सगळें आमचें आमी करून घेता तर खंयसर जेजू आसा थंयसर आमी आसतले हांव देखून ताणें सत मानतले असो म्हळ्यार ताचो फाटलाव करतले असो मात्र न्ही ताका ताच्या एकवटांत आसून ताजे उतार पाळटले हांगा ताणें तें जिवीत बसलां ससनाचें जिवीत देखून तें जिवीत आमी जोडचे खातीर आनी की चड आनी चड कितें ताका मानवता तसली जिणी जिवंक एक समर्पीत जिणी जिवंक एक जिवें बलिदान जावन जिवंक संवसाराची साल आदारी नासतना चड आनी चड देवाक मानवाची साल आमी जिवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.